I have just I think transferred on in 2 महिने झाले, but all are very enthusiastic. त्यांना कामात इंटरेस्ट असा. It is not like की आपण इलेक्ट जाऊन सो आता चलना 5 वर्सां कशी तरी काडपाक जाय तशें ना. सो ते पळोवन म्हाका खरेंच बरें दिसलें. इवन सेल्फ हेल्प ग्रुप्स जे आतां आमचे हांगा आसा they are also very much involved. तेजे फंक्शन्स हे चालूच आसता. तुमचो सहयोग आसा तेंका म्हणून तेजे कार्यक्रम इवन पंचायतीन तुमी जे इनिशिएटिव्स घेतात ते सगळे बरे तरेन जाता. घेयनासले भाग घेयनासले खूब पयलीं, पण आतां महिला म्हाका दिसता जेंट्स आनी लेडीज आतां 50-50 जाल्ले आसा. आतां महिला खंयसरूच फाटीं सरना खंयच्याय हेका. ताका लागून अशेंच तुमची स्ट्रेंथ दाखोवची आनी अशेंच तुमी फुडें सरची आनी म्हाजो सपोर्ट तुमकां सदांच आसतलो कसल्याय प्रोग्रामांक कसल्याय हेका. तशेंच तुमी बरें काम करूनय दाखोवपाची खूब गरज आसा. जे आयज तुमी काम करतात अशेंच काम तुमी फुडेंय बी करचें आनी परत तुमी इलेक्ट जावन येवचे असो म्हाजो तुमकां सगळ्या पेडण्याचे जे पंचायती म्युनिसिपालिटी आनी अशेंच म्हाजो तुमकां सदांच आशिर्वाद आसतलो. The voice for Coin.